आमी खाजगी आमची मागणी इंतेसांव मनांत धरया आनी आतां हो त्योस आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्साक जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांची मोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जेठाय आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जेठाय आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जेठाय आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी, आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आयज आमी 5 संतोसाच्या मिस्तेरांचेर नियाळ करया. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रियल दुता वरवीं जेजू जल्मूचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका, देवाचे चड उपुरबायचे, सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी, आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. आसलोल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेले बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उडगारून तिणें म्हणलें, ओस्त्रे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी, आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. लूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणेन ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोर तुजे ठांय आसात, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोर जे ठांय आसा, ओस्त्रे मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, वो करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना ताणें ताका जेरुजल्याक व्हेलो. आमचे बाप्पा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकोणांतल्या उज्यांतली, व्हड स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रे मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये, काकुळतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाच्या रात्री तुजी काकुळतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रुजारचे मिस्तेर आमी नियाळटा, तांणी तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवची आनी बसायल्लें आसा तें आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगट्टा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सरबळिश्ट तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोत्ता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामाक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकलुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन.